सोम्याच्या बुडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पळयतात मेरे कृपेक जाली. नामान बरी कृपेन भरले सोम्या तुजे संगत आश्रयां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. आपले सोम्याची साकन नामान बरी कृपेन भरले सोम्या तुजे संगत आश्रयां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. नामान बरी कृपेन भरले सोम्या तुजे संगत आश्रयां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंत देवाच्या माय आमा पासोद विनंती कर. प्रार्थुया हे सोम्या बुडव्याचे इसबे वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्ता पासून भागतल्या मेजन जाल्या ताच्या कश्टांनी कुर्सा वरवीं जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावोशें तुजी कृपा आमच्यान चस्कने बोत मन म्हणून मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सिनेमारी फात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या. देवाकले आवडूया म्हज्या रत्न्या सारकी इच्छा ससय म्हाका तत्पे म्हजी मोत जोडाय म्हाका राग आनी संभाळ चलया. सत्संग विषय उदी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाश संचे फंगोदी समाधान आनी विषय घेवन दिता. आमेन. सर्व आमी दिंबी घालून सोम्याक आमच्या मदेकात स्वागत करूया. प्रसाद वे प्रभु यीशु क्रिस्त रे पावन जीवन के नित्य मूल आधार वे आराधने प्रसाद येसुवे आराधने परम प्रसाद येसुवे. जीववियुवरोटियु नीवे परम प्रसाद वे पापव ತೊಳೆಯುವ ಪಾನವು ನೀವೆ परम प्रसादवे अतिशय पूज ಸಂಸ್ಕಾರದಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮಯ ಅನುಭವ ನಮಗಾಗಲಿ. ಆರಾಧನೆ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ परम प्रसाद येसुवे परम प्रसाद वे प्रभु यीशु क्रिस्त रे पावन जीवन के नित्य मूल आधार वे आराधने
प्रसाद यीशुवे। ह्या पवित्र उंड्या रुपार खरोच हाजीर आसच्या मोगाळ जेजू खालत्या काळजान आनी दिनवाशी मोनान तुका वंदन करता। आमचें आराधन तुका भेटयता आनी आमकांच तुका समर्पिता। सोम्याक भक्तीपणी नमस्कार करया। उगडापण पुस्तकांत आमकां आयकूंक मेळटा, समेस्त देवदूत सिंहासना समोर साश्टांग सरपडले आनी देवाक आराधन कर म्हणाले। वय तें आशिर्वाद आनी महिमा, जाणवाय आनी उपकार स्तुती, मान पदवी आनी बळ आमच्या देवाक ससनाच्या ससनाक आमेन। सोम्या जेजू त्या देवदूतां बरी आमी सगळीं तुजी स्तुती गाता, तुका मान करता, कित्याक तूंच आमचो देव, रचनार आनी पोसनार। देव जावन आसल्यारी तुवें पातकी आनी अबल मनशांचो मोग केलो आनी आमकां सोदून आयलोय। कुर्साच्या मरणा वरवीं तूं आमचो कितलो मोग करताय म्हूण तुवें आमकां दाखोवन दिलें। तुज्या अपरमीत मोगाक जावं अर्गां आनी होगलाप। ह्या भागी सांजेर पवित्र उंड्या रुपार तूं आमचे मदें हाजीर आसाय आनी ह्या पवित्र साक्रामेंता मारिफात तूं आमचो मोग करनासाय। जेजू, तूं आमचेर तुजी दयाळ आनी मोवाळ दिश्ट घाल। आमची पातकी जिणी लेगीन आसता तुज्या कृपेन आमकां भर। मोगाळ सोम्या, ह्या आदवेंत काळार तुज्या येणयांक आमी तयाराय करनासता ये जेजू, तूं परतून ये। घायिल्ल्या ह्या संवसाराक वखद जावन ये। भियेल्या ह्या संवसाराक धैर्य दिवंक ये। ससनाच्या रायाक अमर, अदृश्य आनी एकल्याच देवाक जावं मान आनी महिमा सदां सर्वदा। आमेन। नूतन बलिया कुरी मरिये परम प्रसाद वे। आत्मा देहाद औषधिये परम प्रसाद वे। न्याय तीर्पिगे गुरियागदे नियमव पालिस करुणिसिरि। आराधने आराधने परम प्रसाद येसुवे। आराधने आराधने परम प्रसाद येसुवे। परम प्रसाद वे प्रभु येसु ख्रिस्त रे।
नित्यमूल आधारवे आराधने आराधने परम प्रसाद येसुवे आराधने आराधने परम प्रसाद येसुवे. ये या सर्वेस्पराक उल्हासान गावया, आमच्या तारणाच्या खडपाक वाकाणुया. स्तुती गितां सवे ताचे समोर या, गितां गायनांनी ताका वाकाणुया. मुळ्या कीर्तनगराच्या उतरां प्रकार देवाक आमी आतां हरसिया. आपले आकाशवयल्या कुपांचेर सर्वेस्पर पदवेन येता. हालेलुया. सर्वेस्परान मुझ्या सोम्याक सांगले, मुझ्या उजव्याक बस, तुझ्या दुस्मानाक हांव तुझे पायासन करतलो. सियोनाताम सर्वेस्पो तुझे पदवेसो राजन भायर धाडटा. तुझ्या दुस्माना मदें रावो राजवंशलय. तुझ्या जल्माच्या दिसात राजपदवी तुझी. गर्भांतां तुझ्या तरणाटपणाच्या फांत्यात पोवीत वडवीक तुझी. सर्वेस्परान सपूत दिला आनी आपलो मन तो केदीस बदलचो ना. याजक तू मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो, सर्वेस्पर आसा तुझ्या उजव्याक. ताच्या रागाच्या दिसार रायाचो तो नाश करता. महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्रज्ञा, जशी आदी तशी साता आनी सदा सर्वदा आमेन. आपले आकाशवयल्या कुपांचेर सर्वेस्पर पदवेन येता. हालेलुया. सर्वेस्पर येतलो आनी आमकां निराशी करचो ना. जर वेळ जालो तर ताका राखून रावा, कित्याक कणी जावन तो येतलो. आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय, बघा तुझ्या नावाचा महिमानी स्तुती. तुझ्या वड मोगापासून महिमा तुका जावं. सगळी सृष्टी गाजोवन दी तुझे पवित्र नाव. आमचो देव सर्गार आसा, सगळे तो देखता. आपणाक जाय तें तो करता, ससनाक जियेता. अनभावार्थ्यांची बोंबी
हातान घडलली रुपया भांगराची ती मनशांनी केल्ली. सगळ्या संसारो सरसना सर्वेस पोर संसाताने मनशा कुळा मोगान दिल्लो वर. ताची भक्ती असलेल्यान तो आदारानी इस्रायलाचे तो घालतलो आशीर्वाद. महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्रत्म्या जशी आदी तशी साता आणि सदा सर्वदा आमेन. सर्वेस्पोर येतलो आनी आमकां निराशी करचो ना. जर वेळ जालो तर ताका राखून रावा, कित्याक खंडी जावन तो येतलो. सर्वेस्पोर आमचो निती कर्त, सर्वेस्पोर आमचो राय. तो येतलो आनी आमकां संपूर्ण करतलो. हालेलुया, हालेलुया. तारण महिमानी पदवी आमच्या देवाची. हालेलुया. कित्या ताणे दिवची फैसला करी आनी नीती प्रकार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तुम्ही देवाच्या सरसेवकानो, तुम्ही देवाक भिवून चलतल्या ल्हाना व्हडानो. हालेलुया. आमच्या देवाक होगळाप दिया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पोर आमच्या देवांस पदवेदारान आपली राजवडकी हाती घेतल्या. हालेलुया. देखून आम्ही संतोष पावया, उल्हास करया आणि ताका स्तुती दिवया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. शिलयेच्या लग्नाचो दीस लागी पावला. हालेलुया. ताची वखाल आपणाक नेटोवन तयार जाल्या. हालेलुया. महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. जशी आदी तशी साता आनी सदा सर्वदा आमेन. सर्वेस्पोर आमचो निती कर्त, सर्वेस्पोर आमचो राय. तो येतलो आनी आमकां संपूर्ण करतलो. देवाचें उतर आयकूंक आमी सरुबी रावया. सांत पेद्रूच्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. मोगाचनो एक तुमी केदीन सविसारचे न्ही. सोम्याक एक दीस म्हळ्यार 1000 वर्सां बरी आनी 1000 वर्सां म्हळ्यार एक दिसा बरी. थोड्यांक तशें भोगता जाल्यारय सोमी आपली बासावणी पाळोवंक गळाय करिना. पूण तुमचे लागीं तो दीग सोंसणीकाय घेता. तुमचे मोदें
कोणूच नास जायनाये बगार सोमेस्तांनी आपणा थंय परत जाय म्हूण ताची अपेक्षा. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. दयकन बसात. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी नवो हप्तो सुरू केला. आदल्या हप्त्यांत देवान आमचे वयर वतुल्या सर्व बेसावां खातीर आमी अर्गां दिवया आनी मोरयेन केल्लें तें गायन आतां आमी सांगात करया. सर्व आमी उबी रावया. म्हज्या फाटल्यान म्हजे प्रास बळी सेकलो येता, भागवंताच्या वाना सोबान सोडोंक हांव योग्य न्हय. तुवें केल्या सोम्या विचित्रा सगळ्या म्हज्या जिवितांत. स्वाती तुजी दैवीक उतरां गाजता सर्गांनी संवसारांत. म्हजो जीव सोम्याची व्हडवी गाता, म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रसनेन म्हाका वंसुबारता, वैभव ताचो प्रगट जाता. म्हजो जीव सोम्याची व्हडवी गाता, म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रसने म्हाका वंसुबारता, वैभव ताचो प्रगट जाता. सगळी सृश्टी तुका गायता, महिमा तुजी वर्णिता. अंतराळ पाताळ सरना वाढता, आनंद सोम्या तुजो गाजता. म्हजो जीव सोम्याची व्हडवी गाता,
म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता रसले म्हाका सुबारता वैभवता सुप्रगट जाता म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता रसले म्हाका सुबारता वैभवता सुप्रगट जाता म्हज्या फाटल्यान म्हजे प्रास बालेश्ट एकलो येतो भागून ताच्या वणा सोबान सोडून सय हांव योग्य सर्व आमची मागणी सोम्याते आम्ही उबारया तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक सर्व राष्ट्रां खातीर मागता शांतीक वरचो वाटो सोदून मनशा गौरव राखून स्वतंत्राय गौरव दिवन संवसारांतली सर्व संपत्ती उदारपणी एकामेका संगी तांणी वांटून कशें कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक पोवे सभे खातीर आमी मागता तिच्या मोनयारांनी तुज्या शब्दाचे विश्वासी मोनयारी जावन सर्व तिचे सांदे भावार्थांत आनी बरोवशान घट जावन तिनेकडच्या मोगान तुका वळख कशें कर म्हूण मागता आमी जियोनच्या समुदाया खातीर आनी कुटुंबा खातीर मागता तांचे ते आमी तुका पळशें कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमचेच खातीर आमी मागता फुडल्या हप्त्यांत आमच्या कामांत हेरांची सेवा करून आनी विशेव घेतना शांती जोडेशें कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक सरल्या भावार्थ्यां पासून मागता तुजे काकोळटीन तांकां शांत विशेव दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमचे पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पुढे दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार दिंबेर पडून सुम्याचो आशिर्वाद घेवच्याक आमकां सामी आयती करया Yediavoda sacramenta sasanaman koruya purvilya rupa bodla novyoripi adarya Solvon vecha ascatvishvya Bhavartace boldivya Zashe bapak Tashen sputak Ullasani sutisa Podvimai sasna sasna Yekastalya asita Tuka dokaincha spiritak Samasami navarta प्रार्थुया देवा आमच्या बापा बरें तें सगळें तुजें तावन उपजता तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूं आमच्या मोतीन घाल
आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सोबचे सायबिणी आज आमचो मान तुका. मागणी आमची घेवन वर्गे सर्गाक जोंडी आशिर्वादा. देवसार आमकां नाडतना संवसार आमकां सांगतना ये आमच्या आदारा. पातकान कसरतना खुरपा काळजान मोडतना जेजू दये सांगे कुतार. कुशीताची करूंक दियादा. कार्मेल दोंगरा सोबचे सायबिणी आज आमचो मान तुका. मागणी आमची घेवन वर्गे स्वर्गा जोंदी आशिर्वादा. मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां बरी आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यं कुर्साचे कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दिसमनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.